ರೇಷನ್ ಕಾರ್ಡ್ ಅಬೌವ್ 5 ಲ್ಯಾಕ್ಸ್ ಇನ್ಕಮ್ ಅದೇಂಜಿ ಬಂದ್ ಅತ್ತಲಿ ಗ್ರೀನ್ ಕಾರ್ಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ನಾನು ಗೊತ್ತ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಆಫ್ ಸಿವಿಲ್ ಸಪ್ಲೈಸ್ ಮಿಟ ನಾನು ಗ್ರೀನ್ ಕಾರ್ಡ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ನಾನು ಕಾಯ್ ಅಂತ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ನಾ ಇಟ್ ಜಸ್ಟ್ ಟು ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಹೌ ಮೆನಿ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಅದ कितले तेने सारे आसा पळय बेजिकली जे सिस्टम आयज सरकार हाडूं सोदता हो गोंयकारांक असो दिसना म्हाका हो चडशे भायल्यांक लागून दिसता आनी हे ग्रीन कार्ड सिस्टम जो आतां अमेरिकेक बीन आमी ग्रीन कार्ड घेवन येता तसो सिमिलर वे आयज गोंयांत तेंच्यांनी ग्रीन कार्ड हाडपाचो प्रयास केल्लो आसा म्हटल्यार कितें तुमी आयज भायरसून येया ग्रीन कार्ड घेया जे रेशन कार्ड आसा ते घेया आनी गोंयकारांचे आसा ते कॅन्सील करा सो ही परिस्थिती जाल्ली आसा आयज तुमी पळयलां आसतले गोंयांत समज 3 जाण भाव आसा आनी 3 जाणांची इनकम आसा ते 1-4 लाख आसतले ते मोर दॅन 5 लाख इजिली वयतले सो हे इनकम समज वयर गेले नाल्यार ऑटोमॅटिकली भायल्यांक चान्स पडटलो आनी जी पॉप्युलेशन आसा मायग्रंट्साची ती वाडत रावतली सो सरकार आयज दाखोवंक सोदता की आमी भायल्यांक सपोर्ट करता आनी हे तेंच्यांनी आनीक हे जे हाडलां की स्क्रॅपयार्ड आमी लिगलायज करतले म्हणून स्क्रॅपयार्डांय लिगलायज करूंक सोदता सो दॅट जी शेतांनी स्क्रॅपयार्ड बांदला आमच्या कोंबल्याच जाग्यांनी स्क्रॅपयार्ड बांदल्या ती इनलिगली तेंच्यांनी बांदून तेंकां आयज गिफ्ट दिता जायना मात आयज सरकार आपूण करूंक सोदता कित्याक तेंकां खंय ना खंय अपर हँड दिवपाक सोदता भायल्यांक अपर हँड दिवपाक सोदता गोंयकारांनी आपणाचे दोळे ओपन करपाक जाय हो जो बीजेपी सरकार आसा तेंकां गोंयकारांचे पडलेले आसा चडशे चड भायल्यांचे पडलेले आसा आनी भायल्यांची जी वोट बँक आसा ती खंय ना खंय वाडोवपाक सोदता हांगा स्क्रॅपयार्ड खुबशे क्रिमिनल्स म्हळ्यार इलिगल एक्टिविटीज खूब चलता स्क्रॅपयार्डांनी हय तुमी आतां पळयलां आसतले स्क्रॅपयार्डांनी कितल्यो धंदे चालू आसा ते आमी पासून कितलेच फावटी एक्सपोज केल्या लायव्ह व्हिडियोज काडले आमी कंप्लेनी घातल्या एवरी टायम ते एकूच सेक्शन लायता सेक्शन 33 आनी थंयच ते हाडून दवरता कितली वर्सां दवरल्या 10-10 वर्सां पासून अशीच दवरिल्ली आनी केन्ना डॅमोलिशन घेना सो ही डॅमोलिशन करपाचें सांगून तेंकां आयज सरकार गिफ्ट दिता आनी तेंकां खंय ना खंय लिगलायज करपाक सोदता हें खरें म्हटल्यार गोंयकारांचेर अन्याय आसा आयज गोंयकार कितें बांदतना ते डॅमोलिशन करूंक सोदता